नमस्कार. तुमच्या सगळ्यांचा लाडको आणि मोगाचो कौशल पत्की. आयचो टॉपिक सांगच्या पयलीं किंवा आयच्या आमी फुडें वयच्या पयलीं एक गजाल लक्षांत दवरया आमी. जर ती गजाल आमी फॉलो करना, जाल्यार ह्या व्हिडिओ तुमी स्किप करा. तुमच्या खातीर हे व्हिडिओज न्ही. जेन्नाय आमी ग्रॅटिट्यूड जर्नी स्टार्ट करता आमी किंवा ग्रॅटिट्यूड जर्नी करता आमी, म्हटल्यार सकाळी आमी 10 फावटी ग्रॅटिट्यूड बरोवप, मनांतल्या मनान ग्रॅटिट्यूड करप. जर आमी सकाळी 10 फावटी, रातचे 10 फावटी करता आमी असत अशें. आणि दीसभर जर आमी गाळयो घालता एकामेकांक, बडबडत रावता, एंगर जाता, राग दवरता, जाल्यार तो काही एक उपयोग जावचो ना. वी हॅव टू फॉलो दॅट. कन्सिस्टंटली मेंटेन करचें पडटलें. जेन्ना आमी मेंटेन करतलीं खबर आहा, तेन्ना स्लोली रिजल्ट येवपाक लागतलो. जशें की फॉर एक्झाम्पल म्हाका जर गांवा हांगासर व्हडलो आसा, तेका पेकपाक टायम लागतलो न्ही. दिसता मलम आसा. सो लायत रावपाक जाय. टायम येतकीर ऑटोमॅटीक पेकतलो. तेका मे बी 30 दीस लागपाक शकता. पूण म्हाजो गांवो व्हडलो आहा, जाल्यार म्हाका 60 दीस लागपाक शकता, 2 म्हयने लागपाक शकता. थोडो जर बारीक आसा, जाल्यार रोखडो दुसऱ्या दिसा ताका रिजल्ट मेळपाक शकता. जशें की हांवें काल एग्जांपल दिल्लें पळय, की म्हापश्याचो एक ताका रिजल्ट मेळ्ळा पळय. दॅट एक्चुअली खंय तरी तो स्पिरिच्युअल पर्सन आसतलो न्ही, कितें कितें तरी वेगळें करता आसतलो न्ही. डीप विथीन ताणें फील करून म्हटलें आसतलें न्हू. सो प्रत्येकाचो एक्सपिरियन्स वेगळो वेगळो आसा. तुमचो वेगळो आसतलो, म्हाजो वेगळो आसतलो. हांव केन्ना कंपेर करपाक शकना. तेका मेळ्ळें म्हणून म्हाका बेगीन मेळपाक जाय. अशें ना. कोणाक बेगीन मेळपाक जाय आनी कोणा कडेन मॅसेज पावता त्या कडेन ऑटोमॅटीक मॅसेज पावतली. सो आयचो टॉपिक जो आसा खबर आहा, तो टॉपिक आसा मनी. तुमी सामकें आयकलें. पयशांक थँक यू म्हणपाक जाय. तुमी म्हणटले पयशांक कित्याक थँक यू म्हणपाक जाय? जशे आमी जल्माक येयल्या पासून आतां पर्यंत आमचेर कितल्या जाणांनी पयसो खर्च केला आसतलो. कितल्या जाग्याचेर आमी पयशे खर्च केला आसतलो. हेजो आमी हिशोब लावंक गेल्यात न्हू, जाल्यार आमचे कडेन कॅपॅसिटी ना की ते जोडपा खातीर. जस्ट इमॅजिन करा, फ्रॉम वी हॅव बॉर्न ते पयशे कोणीय मोडूं. हॉस्पिटलांत आमकां घरा कडेन हाडपाक किंवा हें करपाक, तें करपाक वॉटेवर. पॅरंट्सांनी पयशे मोडले आसतले एज्युकेशनाचेर किंवा विविध जाग्यांचेर विविध लोकांनी आमचेर पयशे मोडले आसतले. कोणी चॉकलेट दिलें आसतलें ताका लागून पयशे मोडला. अशे विविध जाग्यांचेर लोकांनी पयशे मोडलेले आहा. जाल्यार आमी रफ हिशोब जर काडपाक गेले न्हू, तो अंदाजे करोडांनी वयतलो पयशांचो. प्रत्येकाचो हिशोब काडपाक गेलो जाल्यार. प्रत्येकान धाकटे आसतना कितें ना कितें खाल्लें आसतलें न्हू. कितें ना कितें तरी. तेका लागून ते पयशे मोडले लोकांनी न्हू. सो इन अदर वर्ड्स सांगपाक सोदता, आमकां आयज ग्रॅटिट्यूड करपाक जाय खबर आसा, ते पयशांचेर करपाक जाय. सिंपल फॉर्मेट आसा. सांगल्याच प्रमाणे बिकॉज भितर येवपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल आनी एक एक्झाम्पल हांव दिता. मागीर तुमी व्हिडिओ जाल्यार स्किप करपाक शकता. कारण हेज्या मागीर क्वेरीज घेतले आमी आनी प्रॅक्टिकल घेतले. जशें की हो फॉर्मेट आमी चालू दवरलेलो आसा. एक्झाम्पल दिवन सांगपाचो प्रयत्न करता. थँक यू सो मच मनी फॉर सपोर्टेड मी फॉर एज्युकेशन. एज्युकेशनान ज्या गजाली खातीर पयसो मोडला ताका लागून थँक यू सो मच. थँक यू सो मच. जर तुमकां कोणाची याद येता नांव जाप करून. फॉर एक्झाम्पल थँक यू सो मच डॅडी फॉर स्पेंडिंग मनी ऑन एज्युकेशन. थँक यू सो मच मम्मा फॉर स्पेंडिंग माय मनी ऑन phone. Thank you so much, sister, for spending money for this Parker pen. Thank you so much, money, or whatever the person जो आहा तो मनी ऍड करा भितूर. म्हळ्यार ओवरऑल म्हाका कळ्ळें न्ही की म्हणपाक लागलो थँक यू आनी बिकॉज हे दोनी इन्वॉल्व जावपाक जाय. तुमी विविध एक्झाम्पलां घेवन सांगली पळय तुमकां हांवें म्हणटा तशी सुद्दां. यू कॅन स्टार्ट हें म्हणपाक बरोवपाक स्टार्ट करपाक शकता. कालची क्वेरीज जी आसली खबर आसा, जी मेजर क्वेरीज कालची आसली, ती क्वेरीज आसली अबाउट की म्हाका टायम ना करपा खातीर. एकूच सांगपाक सोदता, जर कोणाक स्वताक ग्रॅटिट्यूड करपाक टायम ना, 1-2 मिनटां ना, जाल्यार जगान तुमी कितेंय करा, नो यूज ऑफ दॅट. बी ग्रेटफूल फॉर एव्हरी मोमेंट यार. एव्हरी टायम बरोवनूच काडपाक जाय अशी गरज ना. थँकफूल फ्रॉम बॉटम ऑफ हार्ट न्ही. सो मेजर क्वेरीज कालची आसली. बाकीचे क्वेरीज जे आसले ते पर्सनल क्वेरीज आसले ते आमी सॉल्व केले. तर तुमचे पर्सनल क्वेरीज कितें आसा जाल्यार यू कॅन कॉन्टॅक्ट डायरेक्टली म्हाज्या वांगडा किंवा आमच्या टिमी वांगडा कॉन्टॅक्टात रावन तुमी सगळे ते सॉल्व करपाक शकतात. आयचे आमी बरोवपाची सुरवात करया प्रॅक्टिकल जे हांव हांगार बरयतलो. हे केन्ना प्लॅन करून बरोवप नासता. आयज तारीख 14 वयर तारीख घाला 3
सो जसे आपला सुस्ता आपण तसे बरे या. Thank you so much. Daddy for spending money on education. बरोबर नाही. बघा थँक यू शब्द घ्या. थोडं नाव येतं त्याला नाव घ्या. कारण इमोशन आमचे असतात. ते घातलेलं आणि मग बरें येतले. दोळ्या फुड्यान ते विज्युअलायज करा. मनी आणि कित्या खातीर? बिकॉज ते ॲड करा. येवपाक जाय तितले. थँक यू सो मच डॅडी for spending your money because to bring me a phone. Thank you so much money because of the clothes. Thank you so much because spending money on yesterday's food. पाचवं thank you so much. Thank you so much. एक एकट्यान म्हाका केक दिल्लो तो याद येयलो तो बरयता हांव. थँक यू सो मच सुमिता मॅम because spending your money on cake that has given to me. Thank you so much. Because spending your money to bring lots. Satya, thank you so much for spending your money for petrol. सेंटेन्स रिपीट झालं काय प्रॉब्लेम ना तुम्ही बरोवपाक शकता पण फील करा कित्या खातीर कित्याक म्हाका पयशांक थँक्यू म्हणपाक जाय. थँक so much. This Parker pen. Thank you so
money because of you. I can enjoy the life. Thank you to all those who has spent their hard-earned money on my life. Thank you so much. Love you. अशी विविध एक्झाम्पल अजून तुमकां बरोवपाक जाय, विविध सेंटेन्सेस तुम्ही बरोवपाक शकता. प्लॅन करून काय बरोवप ना, पण जे सुचता तेच बरोवप. ताचे भितर फिलिंग्सचो मुवमेंट जागो त्या मुवमेंटाक थँक्यू म्हणप ते खूब इम्पॉर्टंट आसा. जशें आमी आयज ट्राय करता पयशांक म्हणटले म्हणून आमी. हेज्या पयलीं सुद्दां आमी केन्ना पयशांक थँक्यू म्हणूंकूच ना, लोकांक म्हटलेलें आसा. मे बी त्रास जावपाक शकता बरयतना गजाली. पूण बरोवपाकूच जाय आमकां. यू सो मच. To money that spent on my food. Thank you all that. Thank you to that all money. Thank you so much. Money because spend it on education for bringing me books. Thank you so much. Money because of tea. Thank you so much for money because of tea. सॉरी, या सेंटेन्साचो मिनींग मातसो मे बी वेगळोच जावपाक शकता, पण हांवें हें चिंतून बरयला की ज्या लोकांनी पयशे स्पेंड केला म्हाका च्या दिवपाक, आपल्या घरा आसूं कितें आसूं, खंयसरूय दिवपाक आसूं, ती च्या करपाक सुद्दां पयशे लागतातच न्हू. सामानाक इन्ग्रिडियंट जे आहा तेका लागून. तेका लागून थँक्यू, त्या पयशांक थँक्यू असो जायकीर म्हणपाक सोदतालो. म्हाका म्हजें इंग्लीश वीक आसा, सगळेच जाण जाणा. सो ओवरऑल ते इमेजीन विज्युअलायज करून हांवें बरयलां. सो म्हाज्या सेंटेन्साचेर तुमी लक्ष दिवं नाका. फील जाता तितलें करा तुमी आनी बरया. सांगलाच प्रमाणे हिंदीन, कोंकणीन, मराठीन, उर्दून जाय त्या लँग्वेजीन बरया. डजंट मॅटर. पूण ग्रॅटिट्यूड करप इम्पॉर्टंट आसा आनी बरोवप खूब इम्पॉर्टंट आसा. थँक यू सो मच for money. Thank you to all those. Thank you so much to all those money who help me to take care of bike. हांगा एक बेस्ट बरयला, बरें झपकून याद येयली. Thank you to all that money that helped me to maintain my bike. म्हाका बायक मेंटेन करपा खातीर म्हाजे जे पयशे मोडला खंय की जे पयशे फुडें दिले म्हाका ते बायक मोडपा खातीर, त्या पयशांक सगळ्यांक थँक्यू सो मच. बिकॉज ते सगळे पयशे आसले किंवा आसात म्हणून हांव ते बायक मेंटेन करपाक पावता न्हू. सो त्या पयशांक सगळ्यांक थँक्यू सो मच. थँक यू सो
much money who help me who wear clothes different different different. हमारे एक सेंटेन्स यार काय बरं झालं पाहिजे करता करता ऑटोमॅटिक बरे बरे येवपा लागतात पळय सेंटेन्सा. थँक यू सो मच टू ऑल दॅट मनी दॅट हेल्प मी फॉर द क्लॉथ. जे हांवें कपडे घेतले जे जे कपडे म्हाका गिफ्ट केले त्या कपड्यांक जो जो पयसो लागलो त्या पयशांक त्या सगळ्या पयशांक थँक यू. असे विविध एक्झाम्पल तुम्ही बरोवपाक शकतात. अशी विविध एक्झाम्पल आम्ही 21 डेज ग्रॅटिट्यूड सॉल्व करतात. सो प्रॅक्टीस करपाक बसा. प्रॅक्टीसेच्यान हीच मजा असता की ऑटोमॅटिकली भितरल्यान सेंटेन्स येता आनी तुमच्या मुखार ती बरयता. मदीं मदीं कोणाची एक्झाम्पल याद येता ती बरयता. थँक यू सो मच टू द मनी मी ऑन प्रसाद वो बेस्ट आशिल्लें. थँक यू सो मच टू ऑल दॅट मनी हू हॅव स्पेंडेड मी ऑन फॉर अ प्रसाद. हांव म्हणपाक कितें सोदता ज्या ज्या देवळांनी वयतालो ज्या ज्या मठांनी हांव गेला त्या देवळांनी ज्या ज्या लोकांक थंयसर जो जो प्रसाद हांवें खाल्ला त्या प्रसादाक जो पयसो मोडलेलो आसलो त्या लोकांक ज्या लोकांनी त्या सगळ्या पयशांक थँक यू. अशें आमकां बरोवपाक जाय विविध एंगलांतल्यान विविध जाग्या वयले बरोवपाक जाय. ती सुचता बरें वचपाची सुरवातीक इतलें बरें सुचपाकूच जाय तुमकां अशी गरज ना. बारीक बारीक तुमकां अशें सुचपाक शकता. फॉर एक्झाम्पल म्हाज्या कडेन आतां कॉड आसा म्हाज्या फुडल्यान दोळ्या मुखार. तो थँक यू सो मच टू मनी हू हेल्प मी टू ब्रिंग दीस कॉड. हेजेर जे हांवें पयशे स्पेंड केला त्या कॉडा खातीर त्या पयशां खातीर सॉरी धन्यवाद. अशे विविध धन्यवाद आमकां म्हणपाक जाय. थँक यू सो मच. एक बरें एक्झाम्पल याद येयलें. जे कॅमेरान आमचे शूट जाता त्या कॅमेरा खातीर पयशे मोडले तेका लागून थँक यू. थँक यू सो मच. थँक यू सो मच हेल्प टू ब्रिंग ग्रॅटिट्यूड बरयता खबर आसा कंजूसपणा करनाका बरोवपाक. अर्दे सेंटेन्स बरयले विजवलायज आख्खे केले आनी थँक यू बरयलें करनाका. आख्खे बरया रे बाबा. फूल मेहनत घेया. भले तुमची ती गांवठी लँग्वेज आसतली स्पेलिंगां चुकतली स्पेलिंगां दुसऱ्याक वाचपाक कळची तुमकां वाचपाक कळची ना परत. पूण सुशेगाद बरया. ग्रॅटिट्यूड जर्नी ही कॉम्पिटिशनाची जर्नी न्ही. स्वताक फील करपाची जर्नी आसा. स्वताची एनर्जी वाडोवपाची जर्नी आसा. सो थंय कितें म्हणटा तेका ढंगूपणा किंवा अशी कॉम्पिटिशन टायप चिंतनाका काय तेच्या बद्दल. डू इट फॉर युअरसेल्फ ती. ग्रॅटिट्यूड जर्नी हा ही लोकां खातीर न्हू आपल्या खातीर आसा. सो डू इट फ्रॉम द हार्ट. थँक यू सो मच मनी फॉर दिस टेबल विसावे. थँक यू सो मच टू मनी फॉर दिस सेट up. Last one. Thank you so much to money because of this. सगळे फ्रेम्स खातीर फोटो फ्रेम्स. थँक यू सो मच. आयचे आमी क्विज कंप्लीट केलेले आसा. फाल्यांच्या एपिसोड करपा खातीर रेडी रावा. तुमकां ऑटोमॅटीक फील जावपाक जाय की येस आयज म्हाका करपाक जाय म्हणून. जबरदस्तीन बसपाक जाय अशी गरज ना. होप तुमी सगळे हे एपिसोड एन्जॉय करता आसतलेच. थँक यू सो मच. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. वयता वयता एक विश्व प्रार्थना घेवया आनी काबार करया एपिसोड. हे ईश्वरा सर्वांना चांगले बुद्धी दे आरोग्य दे
सर्वांना सुखात आनंदात ऐश्वर्यात ध्येय सर्वांचं भलं कर कल्याण कर रक्षण कर आणि तुझे गोड नाम मुखात अखंड राहू दे. तुझ्या चरणी प्रार्थना. देव बरं कर. थँक्यू सो मच. गॉड ब्लेस यू.